अजय चालू झालं. काल तुवें 2 दिसां पयलीं हिंगा पुलिसेन कंप्लेन केलेली आनी थंयच ST कमिशनान सेम फॉर इन्फॉर्मेशन दिलें. पूण आयज हांगासर आनीक एक तुवें गोवा कमिशन फॉर SC ST तेज्या एक कंप्लेन केलेली आहा. कोणाचेर कंप्लेन केलेली आनी कित्याक लागून? ते पयर आमी 8 तारखेक कंप्लेंट केल्ली. संजय नायक म्हणून तो अंडर एट्रोसिटीज आनी BNS पुलीस स्टेशनाक दिल्ली आमी कंप्लेंट, आनी एक कॉपी आयज हांवें ST कमिशनराक दिल्ली आहा. ST कमिशनराक ऑलरेडी हेजे बाबतीन उलोवप जाल्ले आहा. सो तो प्रोसेस चालू जातलो. आनी आतां आमी जे बाकीचे ऑथॉरिटीज आहा, नॉर्थ गोवा कलेक्टरेट आनी SP ताका दितले आनी तेज्या नंतर आयज आनी एक कंप्लेंट हांवें केला. ही कंप्लेंट आहा ती डिफरंट आसा, मात अंडर एट्रोसिटीज सेक्शन 3(1)R आनी सेक्शन 3(1)U जे आमी पयरूय केल्ले तेज्या अंडर, आनी BNSचे सेक्शन 351 आनी 356 हेज्या अंडर केल्ले आहा. आनी सेक्शन 66E 67A ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी एक्ट 2000 हे अंडराचेर केल्ली आहा. आतां हें सांगपाचें म्हटल्यार एक कोण तरी चेडूं आसा, करिश्मा नायक म्हणून, ते मांडूर रावता आनी अशें कळोन येयला की ते जो सांतांद्रीचो आमदार आसा सुरेश बोरकर तेज्या ऑफिसान ते काम करता म्हणून. सो तेज्या नांवाचेर हांवें कंप्लेंट केल्ली आहा. आनी ही कंप्लेंट हांवें पार्टी लेवलाचेर करूंक ना. परत सांगता, आयजूय हांवें कंप्लेंट आहा ती म्हाज्या प्रोफेशनल लेटर हेडीचेर केल्ली आहा एज अ पर्सनल आनी प्रोफेशनल कॅपेसिटीचेर. आतां जालां कितें, हेणी हे जे करिश्मा कोण तरी आहा चेडूं, तेणी आपल्या वॉट्सॅप स्टेटसाचेर एक फोटो म्हणजे सेमी न्यूड, जे आमी काल सांगले की सेमी न्यूड एक मॉर्फ इमेज म्हणजे क्रिएट केला इमेज, आनी तितून म्हाका तेणी फूल वयलो पार्ट फूल तेणी विदाउट क्लोथ दाखयला आनी सकलो पार्ट हे विदाउट क्लोथ, आनी मदीं आहा ती पानां घातला, कळ्ळें न्हू. म्हणजे सेमी न्यूड आनी मॉर्फ इमेज तशी केला, आनी ती सर्क्युलेट बाकीचे प्लॅटफॉर्म्स आहा तेजेरूय सर्क्युलेट जाल्ली आसा. सो हांवें सांगलेलें आसा की जेणी हे वॉट्सॅपार स्टेटस दवरला हे चेडवान, म्हटल्यार तेजे कडेन हो नाजाल्यार तो इमेज तेजे कडेन आसा आनी तेणीच क्रिएट केला, नाजाल्यार तेजे कडेन हो कोणी तरी फॉरवर्ड केलो अशें हांवें सांगलेलें आसा. सो हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें, कित्याक अशें एक ST मेंबराचेर करूंक मेळना. आनी अशें ST जालेत बाकीचे कोण इंडिविज्युअल आसा पळय तेंचे अशे इमेजीस करूंक मेळना. आनी ती इमेज आजून तेजे कडेन आसतली, तेजे गॅलरीन आसतली, तेजे इलेक्ट्रॉनीक डिवायसीस आसतली, तेजे कंप्युटर आसतले, सो केन्नाय यूज करून आतां कोणाकूय धाडपाक जाता, सो ते कंटिन्युअस उरतले. म्हणून हे स्ट्रिंजंट कायदे आसा सेक्शन 66E 67 आनी 67A ऑफ IT एक्ट हेज्या अंडर केल्ले आसा. हांव तुमकां तो फोटोय दाखयता. हो तेणी जे हे आसा म्हाजो नंबर, तेजो नंबर म्हाजे कडेन सेव आसलो. सो आनी बाकीच्यांनी म्हाका खूब जाणांनी धाडलेले की तेणी तो स्टेटस दवरला म्हणून असो, कळ्ळें न्हू. आनी तितून कळटा तुमी काय सगळे फूल सेमी एक्चुअली फूल न्यूडूच कसो आहा, तो फक्त पानां दाखयला म्हणून तुका तें मातशें दिसना. आतां असो फोटो घातला तेणी, सो कित्याक घातला तेणी आनी कोणी ताका सांगला घातला काय तेणीच तो क्रिएट केला हे फायंड आउट अंडर इन्वेस्टिगेशन जातलें. मात हांव सेक्शन्स हे रीड आउट करता. सेक्शन 3(1)R परत सांगता की इंटेंशनली इन्सल्टिंग, इंटिमिडेट्स ऑर इंटेंट टू ह्युमिलेट ST मेंबर, म्हटल्यार म्हाका तिने केला. मागीर सेक्शन 3(1)U बाय वर्ड्स ऑर रिटन ऑर स्पोकन ऑर अदरवायज अटेम्प्ट टू प्रमोट फिलिंग्स ऑफ हेट्रेड इल विल अगेन्स्ट द मेंबर ऑफ ST. सो म्हाका तिने ते केल्ले आहा. सेक्शन 66E कितें म्हणटा ऑफ IT एक्ट की पनिशमेंट फॉर वायलेशन ऑफ प्रायवसी. मागीर सेक्शन 67 कितें पनिशमेंट फॉर पब्लिशिंग एंड ट्रान्समिटींग ऑब्सेन्स मटेरियल इन इलेक्ट्रॉनीक फॉर्म. म्हणजे जे तेणी आतां इलेक्ट्रॉनीक फॉर्माचें डेफिनेशन तेजें ऑलरेडी आहा, ते तितून सोशल मिडियाचेर जाता, कंप्युटराचेर जाता, मोबायलाचेर जाता, सगळें जाता, ते तेणी केल्ले आहा. बट पनिशमेंट फॉर पब्लिशन सेक्शन 67 हे कित्याक म्हणटा की पनिशमेंट फॉर पब्लिशिंग एंड ट्रान्समिटींग मटेरियल कंटेनिंग सेक्शुअली एक्सप्लोइटिव्ह एक्ट्स ऑर कंडक्ट इन इलेक्ट्रॉनीक फॉर्म. तो अशें तेणी केल्लें आहा. आनी डिफेमेशनूय जाता, ते नॉर्मल प्रोविजन्स आहा अंडर BNS. सो अशें ते कित्याक करता म्हाका तरी तेजो डायरेक्ट कांय संबंध ना. कित्याक करता अशें कितें करता हांवें तेजें कितें केलां म्हाका कांय खबर ना. कोणी ताका सांगला तेवूय म्हाका खबर, तें इन्वेस्टिगेशन जातलें. मात अशें जेन्ना ते करता तेन्ना एकूच ताका विचारूंक सोदता, आमी बारीक समाजाचे भुरगे आयज आमचे देवळान आमी येयल्ले, ST कमिशनान येयल्ले, केन्ना जेन्ना आमगेर त्रास जाता तेन्ना आमी थंयसर वयता.
बारीक समाजाच्या भुरग्यांक तुम्ही अशें कित्याक करता आनी स्पेशली जेन्ना हांव तरेतरेचे इश्यूज घेता आमचे कॉन्स्टिट्यूशन घेता तिसवाडी तालुक्यान घेता बाकीचे गोंयभर घेता तेन्ना तो टार्गेट करपाक म्हाजी इमेज टार्निश करपाक डॅमेज करपाक आनी असले प्रायवेसी म्हाजी हें करपाक आनी अशें सेमी न्यूड फोटोज घालपाक तुका अधिकार कोणी दिलो हें म्हाका कळना. पयलीं आमी पळयलां जेन्ना आमचे मातशा पार्टीचे उलयता पयलीं आमी पळयलां की पार्टीचे आमचो प्रेसिडेंट जालो मनोज परब तेजे फेक अकाउंट्स करताले नाल्यार फेक पेजीस करताले आनी ते टार्गेट करताले. आतां तें ना, आतां ओपनली करता. तुमी पळय संजयना ओपनली व्हिडिओ काडटा आनी हे आतां ओपनली तेणी स्टेटस दवरलेलो. अशें तितले जाणांनी स्टेटस दवरला आसतलो तें आमकां दिसोंक ना आनी सर्क्युलेट केला आसतलो. सो ताका एकूच विचारूंक सोदता तुजो जे करिश्मा नायक आहा ताका विचारूंक सोदता तुजे जर घोवाचो फोटो असो कोणी जर घातलेलो जाल्यार तुका कशें दिसपाचें. तुजो जर भावाचो फोटो असो कोण घातलेलो सेमी न्यूड अशें पानां लावन बीन अशें जाल्यार तूं तेन्नाय तूं हांसपाचें. तुज्या बापायचो नाजाल्यार कोणाचो तुज्या अंकलाचो काकाचो मामाचो कोणाचोय दवरलेलो पानां लावन आनी फुगडे वयले फुगडे उगडे दाखोवपाचे सगळे उडप तेन्नाय तूं हांसपाचें आनी तेन्नाय तुजें स्टेटस घालपाचें आनी दुसऱ्यांक शेअर करपाचें. तें तूं कित्याक करता म्हाका कळना. आनी बारीक समाजाचे आवाज दाखोवपाचो प्रयत्न हो परत परत तुमी करता कित्याक तें म्हाका कळना. म्हणून आमी एसटी कमिशनराक हें बरयल्लें आसा. एसपी नॉर्थ एसपी जो आसा हेडक्वॉर्टर्स ताका आमी दितले ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाकूय परत सांजची कंप्लेन करतली आनी अशें चालूच आसा. खूब जाण करता आनी एक कितें म्हणटा एक ग्रुपूच कसो जाल्लो आहा तो. सो ताका हांव तरी पर्सनल लेवलाचेर आनी प्रोफेशनल लेवलाचेर कसोच सोडपाचो ना. म्हाका हे कायदे खबर आसा. इमॅजीन कर हें जर कोणी दुसऱ्या बारीक समाजाचो भुरगो आहा तेजे कडेन जाल्लेलें आनी जर तो तितलो इमोशनली स्ट्रॉंग ना तेजो वील पॉवर तितलो स्ट्रॉंग ना तो कितेंय करपाक शकतालो. जसो की आमी पळयलें की म्हापसो इन्सिडंट जालो. सो अशें करपाक तुमी म्हाकाय तुमी सुसायड करपाक हें कितें म्हणटा इन्स्टिगेट करता काय असो प्रश्न येता. परत एकदां चिंत हे तुवें कित्याक केला कोणी सांगून केला. तुज्या घोवा कडेन विचारूंक सोदता तुज्या भावा कडेन विचारून तुज्या काका कडेन तुज्या मामा कडेन तुमचे जर नागडे फोटो तेणीच जर घातलेले अशें सेमी न्यूड फोटो एडीट करून बी सगळे जाल्यार तुमकां कशें दिसपाचें. सो हें हांव कशें टॉलरेट करचें ना कित्याक हे पब्लीक डोमेनार आसा. हें मागीर सर्क्युलेट जाला सगळ्याक फेसबुकाक सगळ्याक सर्क्युलेट जाल्लें आसा. इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी एक 2000 स्ट्रेट म्हणटा अशें तुका करपाक मेळना. BNS स्ट्रेट म्हणटा तुका अशें करपाक मेळना. ST आमचे एट्रोसिटीज एक्टूय म्हणटा करपाक मेळना. सो आमी कायद्याक मानपी लोक कायद्याच्या अंतर्गत हांव सगळें करता आनी हेजेर एक्शन जावपाकूच जाय. पूण हाजें एक क्वेश्चन येता की कितल्या जाणांचेर करतलो कंप्लेन कित्याक लागून ऑलरेडी आतां 2 जाणांचेर तुवें कंप्लेन केल्या तो तुजे आनी सर्क्युलेट जायता तो कितल्या जाणांचेर कंप्लेन. ना हे सर्क्युलेट लास्ट वीक आहा पळय तें जातालें. आतां ते कंप्लेन करतकीर काल जेन्ना 8 तारीख केलें तेन्नाच्यान कंप्लेन तितलें म्हाका सर्क्युलेशन चड दिसोंक ना. फेक पेजीस आहा त्यो करता. मात ते फेक पेजीस कोण कितें करता ताका सायबर सेलान आमी सेपरेट कंप्लेन करतले कित्याक तो कोण करता आयडेंटिफाय जालो. बट हे जे आहा कोण संजय नायक जाल्यार करिश्मा नायक ते डायरेक्ट करताले. डायरेक्ट करता म्हणून आनी डायरेक्ट करता म्हणून ती एक तांकां मॅसेज वचपाक जाय करपाक मेळना. कायदे आसा लॉज आहा तो जितले जाण करता तितल्यांचेर हांव करतलो. हांव कोणूय आसूं मागीर तो हांव तेंची फाट सोडची ना. अशें एक हें येता एलिगेशन येता तुजेर खास करून की तूं कोत्ता पळय तेन्ना कांय ना आनी तुजेर जेन्ना दुसऱ्यांनी केलें जेन्ना तूं मागीर SC ST हेजो एट्रोसिटीज एक्टाचो फायदो घेता म्हणटा तो तुजें कितें म्हणटा. हांवें तें केलां. हांवें काय हे एकूय सेक्शन जी आतां हांव सांगता पळय टॅक्नॉलॉजी एड नाजाल्यार BNS नाजाल्यार ST हे ती वायलेट केल्या जाल्यार कोणी सांगची आनी कंप्लेन करची. आनी पार्टीनी जर आनी कितें जर केलां हांवें सांगलां पार्टीन जर आनी कितें केलां तो कितें जाल्यार म्हाजेर इन्क्वायरी जावची. आमी जर कितें केलां तें ऑफिशियली केलां. जे ऑफिशियली जे आमकां स्पेशली जे उलयता आतां की आमी हें आमदारा कडेन हांव हें म्हणजे वायट हितून उलयता आतां कितें कितें म्हणटा तें आमचें इंटरनल डिस्कशन तेच्या भितर ज्या पद्दतीन तो उलयला तशें आमी उलयला. आनी दुसरें हाजे जे प्रोसेस जे आनी इंटरव्यूज दिला तरेतरेचे चॅनलार स्पेशली तुमकां बीन दिला तेका लोकांक खूब वायट दिसलें बाबा तुका इंटरव्यू कित्याक दिला तुमी दोगूय आमी हें करता म्हण कितें म्हणटा मिली बगता आनी तो प्लॅन क्वेश्चन्स करता हें करता तशें कांय नासता. आमी इंटरव्यू दिला तेजेर फॅक्ट्स कितें आहा तेका शोकोस नोटीस काडूंक नासली. तेणी CC मिटींग इतले एटेंड करूंक नासले. तेजे कॉन्स्टिट्यूशन इतले इश्यूज आसले ते आमकां दिसले की हायलायट करपाचे. ते हायलायट बाकीचे ऑर्गनायजेशन आमकां आपय जाल्यार आमी तेन्ना गेले. सो हितून रॉंग कितें खरें तें कितें तें सांगलां. हितून रॉंगूच ना. आमगेर जेन्ना केसीस पडल्यो तेन्ना आमकां कोणी सपोर्ट करूंक ना. अजून ती केसीस चालू आहा. तुमकां खबर आहा 39A केसीस चालू आहा. आनीक 2 FIR जावपाचे तेवूय चालू आहा. तेन्ना आमकां कोणाचो सपोर्ट गावोंक ना. सो हें खरें कितें तें सांगलां. हें जें आतां आहा पळय तें हे नागडे फोटो आनी कोणाचे कांयचे कोणाचे हे घातला ऑप्शन्स मटेरियल घातला नाजाल्यार मॉप इमेजीस घातला कोणाचे जाल्यार आमदाराक कितें तरी म्हटलां कांय ना. इवन जे WhatsAppचेर जे सर्क्युलेट जाता ते तितूंतले चडश्यो मॅसेजीस स्पेशली जे म्हाज्यो मॅसेजीस आनी बाकीच्यो मॅसेजीस आहा त्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट लोकांना आयकपाच्यो
एडिटेड मेसेजीस आहा आनी फेक मेसेजीस आहा तितून कांयच तथ्य ना आनी खऱ्यो मेसेजी आमी जर कितें आसले जाल्यार कोण वॉट्सॅप ग्रुपान कित्याक घालतलो आसलो स्पेशली म्हाजी एक ती मॅसेज आवडटा स्कॅम आसा कितें तरी आहा म्हणून तशें कांयच ना खरी मॅसेज कितें ती म्हाजे कडेन आसा आमी कोणाक कितले टायम म्हणून एक्सप्लेनेशन दितलें एक्सप्लेनेशन दिवन दिवन आमी थकले आमी सारके आसा ती फेक मेसेजीस सर्क्युलेट करता मात म्हाज्या अगेन्स्ट जाता ते डायरेक्ट अटॅक जाता आनी थ्रू आतां इन पर्सन जाता फेक अकाउंटूय जाना इन पर्सन जाता हांवें तशें तरी खंयचे हे वायलेशन्स आहा ते करूंक ना तर आता तुवें म्हणलें पळय तुज्या आमदाराच्या हितून ऑफिसान तर गिरेश तुमचोच तुमच्या पार्टीनच आहा तर तेकोडे तेजें उलोवप जालें भाशेन ना तेजे कडेन आमी आतां तो सांगला की आमी तेजे कडेन आहा की ऑफिशलूच उलयता आनी मेल करून उलयता ह्या बाबतीन हांवें हे दोनी कंप्लेंट्स आहा त्यो हांव पार्टीक हांवें बरयल्ले आसा पार्टीक हांवें मेल केल्ले आसा आनी स्पेशली जेन्ना म्हणटा थोडे जाण की तो संजय नायक म्हणटाले की ट्रेजरर पार्टीचो हांव ताका काडा म्हणून नाजाल्यार सीईसीक काडा म्हणटा सीईसीन आमदारूय येता सो आमदाराकूय काडपाचो तो उलयता सो अशें इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स हे सगळें जाला पळय ते आनी पार्टीक ऑलरेडी मेल करून बरयला आसा पार्टी तेगेर कितें आहा तें उच्च निर्णय घेतली पार्टीची डिसिप्लिनरी कमिटी आहा पार्टीची मागीर सीईसी बॉडी आसा मागीर तांकां कितें करपाचें तें पार्टी करतले मात आमदारा कडेन हांव आनी कांय एक्सपेक्ट करिना कित्याक सांग हेजे पयलीं आमी ताका नोटिसी धाडलेले आसा जुलियनच्या बाबतींत आनी कोण मेंबर्स तेन्ना स्टँड टीम तसो घेवंक ना पार्टीच्या वांगडा तो तितले रावंक ना आपल्याचे वोटर्स आनी आपल्याचे कोण मनीस आहा तेंचेच वांगडा रावला हेतून आनी आमदाराचें हांव कांय एक्सपेक्टेशन धरना वो आमदाराचो रिलेटेड इशू ना जरी ते खंयसर कामाक आसा आमी वो पार्टी लेवलाचेर हांव सेपरेट कंप्लेंट केला ऑलरेडी जय आमदारा कडेन उलोवपाची गजाल वेगळी आहा तुवें म्हटलें जेचेर कंप्लेन केल्या ते आमदाराचे स्टाफ म्हणून सो आमदाराक हेजी कितेंच जाणीव आसची ना की बाबा आपले स्टाफ कित्याक लोक म्हणटा की आमदार मॅच्युरिटीन वागता म्हणून सो तेजो स्टाफान अशें करप हें तूं कशें पळयता तेणी स्टेटस जर धरला पळय तो आपल्या नंबराचेर धरला तो नंबर ऑब्वियसली आमदारा कडेन आसतलो तेणी तो पयलो आसतलो सो तेणी तो सू मोठो कॉग्निजन्स घेवन सांगपाक जाता बाबा अशें तुमी करूंक शकना पार्टीचो कोण ऑफिस बेडर आसा कोणूच आनी कोणा दुसरोय कोणी म्हणा तशें अशें तुमी सेमी न्यूड इमेजीस बी घालपाक शकना सो मात जे पद्दतीन हे सगळें चलता पळय 70 दिसांनी तो ऑफिसान सुद्दां येयलो हांव तेजेर आनी चड उलयना सो ऑफिशियली कितें करपाचें आहा तें जर पार्टीक जर कितें संबंद आहा हे रिलेटेड हांवें एज अ ट्रेजरर म्हणून पार्टीक हे दोनूय कंप्लेनी केलेले आसा तेणी कितें घेवपाचें तेजे आपलो विचार आसा पार्टीचे के लेवलाचे पार्टीचे डिसिप्लिनरी कमिटी आनी सीसी करतले आता मनोज परब तुमचो प्रेसिडेंट ना ऑलरेडी ताणें रिजायन जालेला पूण तुमच्या पर्सनल लेवलाचेर तुमची फ्रेंडशीप आसतलीच तर दिसना तुका की मनोज परबान तुका आयज ह्या टायमार जेन्ना तुका टार्गेट करता तर ह्या टायमार तेणें फुडें येवपाचो आसलो दिसना तुका ना तेणी पळय हांवें हेजें डिस्कशन आमचे कडेन जालां आमी कॉन्टॅक्टान आसतात अशें ना की आमी कॉन्टॅक्ट सोडला म्हणून आमी ताका फोन मारत आसता मॅसेजी आमचे चालूच आसता तशें आमचें रिलेशन आसा पळय न्हू आमी कितें ताका पार्टिक्युलर सोडून गेला म्हणून ताका सोडून दिवंक ना मात तेणी सांगला ताका आमी तेजें डिसिजन रिस्पेक्ट केला आतांच तेणी इतले पयलीं म्हाजे तर आतांच चालू जालें हे सगळें तेजेर पयलीं जातालें आनी कंटिन्युअस अटॅक जातालो 2-3 वर्सां लास्ट तुमी पळय कंटिन्युअस आनी फाटले 2-3 म्हयने आनी चड जातालो पळय न्हू सो ताका आमी टायम दिलो हांव ताका सांगलां हांव समर्थ आहा हँडल करपाक हांव म्हाका तितली नॉलेज आहा म्हाका तितले लोकांक देवान विल पावर दिलो की हांव हँडल करपाक सोदता जेन्ना सपोर्ट ताजो जाय पडटलो म्हाका ताका हांव सांगतलो मात सद्या तरी हांवें ताका सांगलां की तेजी पर्सनल लायफ आनी तेजी प्रोफेशनल लायफ ताका जगोनी आनी हे पार्टी रिलेटेड आनी म्हाजें कितें पर्सनल रिलेटेड ताका हांव इंटरफेर करूंक दिवची ना आनी दुसरें म्हणत जाल्यार तुमचे मेंबर RGPचे ते तुका सपोर्ट करता हय ते सपोर्ट ते सगळें करता इवन काल सुद्दां आमचे मेंबर्सांनी थोड्यांनी विडियोज काडला हांवें तातूंत सर्क्युलेट करून सपोर्ट करपाक की स्पेशली आमचे ट्रायबल लोक आहा आमकां खबर आहा चिमलाचे लोक बी सगळे म्हाका कसले ते सगळीं स्पेशली बायलां बी सगळीं कसली इमोशनली हें आसा तांकां जर एक कळत जाल्यार ते आनी हें जाता म्हणून हांवें तांकां म्हाजो पर्सनल आनी प्रोफेशनल इशू सो त्या लेवलाचेर तांकां हांवें यूज करूंक ना जर गरज पडटा जाल्यार आमी यूज करतले मात त्या म्हाका शक्ती प्रदर्शन बी तशें करपाचें ना एक कायदो आसा कायद्या प्रमाणे हांव करतलो थँक्यू